In a momentous development, River Sal has been chosen by the Ministry of Defence and DG NCC for its cultural and historical significance, making it the only river from Goa to participate in a national event. The river's water will be carried by the NCC cadets of Goa in INS Tarangini to the National War Memorial in New Delhi during the Republic Day celebrations in January. The selection of River Sal highlights its importance, often referred to as the lifeline of Salsette in Goa. The program to collect water from the River Sal was initiated at Kolembado in Asolna with active participation from students of Kunkolim School and College. Commanding Officer Jesus Benino Furtado provided a detailed briefing about the program, emphasizing the cultural significance of the initiative. The collected water will be sent from Vasco to Delhi on Friday, where it will be part of the Republic Day celebrations on January 26 as a tribute to the nation's heritage and history. मेन गोष्ट म्हणटा ती हांव सांगूंक सोदता ती की 26 जानेवारी आमचो रिपब्लीक डे जाता तेन्ना दर एक वर्सा पोरबंदर साकून एक आमची नेवीची शिप येता जी कलकत्ता पर्यंत वयता आख्खोच आमचो पळय सदर्न इंडियाचो पेनिन्सुला आसा ताका नेविगेट करून आनी प्रत्येक राज्याचे ज्यो पळय इतिहासीक न्हंयो आसात स्टार्ट पॉइंट साबरमती आश्रम सगळ्यांनी आयकला आसतलो साबरमती आश्रमा थंयसर उदक कलेक्ट करून थंयची न्हंय व्हांवता ती आनी हे पयलेचदां अशें एक कार्यावळ जाता की आमची गोंयची एक न्हंय तेमी विचून काडली आनी कित्याक विचून काडली कित्याक ह्या वर्सा 15 जुलयाचे जे तुमी एनसीसी कॅडेट्सांनी फंक्शन केलें बरें व्हड्या दबाज्यान कुंकोली चिफ्टन्स मेमोरियल हांगासर ताजेर वो रिवर साल आनी हे गांव हांगाचे आसोलना वेली कुंकोली हे एकदम हायलायट जावन सगळ्यांचे मुखार आयले आनी ताका लागून जेन्ना डिफेन्स मिनिस्ट्रीचे ऑफिशियल्स आमच्या गोंयांक आयले आमचो डीजी एनसीसी येयलो तेणें म्हाका पयलें विचारलें की हांगासर तुमी म्हणटात इतिहासाक की तुमचे कुंकोळ्यांक ह्या गांवांत एक इतिहासीक इव्हेंट जालो जिंगा पुर्तुगेजांचे विरोधी झगडटा आसतना की एक तुमचो फ्रीडम फायटर उडकी मारून रिवर साल क्रॉस करून गेलो आनी वाचलो म्हणून खबर सांगपाक की इतिहासाक कितें घडलेलें तें कितें घडलेलें तुमकां खबर आसा हांगासर कुंकोळ्या इन द 16th century when the Portuguese power was expanding in Goa आमच्या गोंयकारांनी विरोध केल्लो आनी तेन्ना एक तुमच्यानी म्हणूं जाता एक केस्तांव कशें वो एक रिवोल्ट कसो जालो एंड दिस इज द एपिसेंटर ऑन द बँक ऑफ द रिवर साल विलेज ऑफ कुंकोली आसोलना जे गांवचे लोक आशिल्ले तेमी तांकां ओपोज केलो आनी जे कोण पळय ट्रायब्स आशिल्ले वो क्लॅन म्हणटात आमी आशिल्ले ताचे लिडरांक आपोवन हाडून एक घात म्हणटा तो कुत्ता ते पुर्तुगेजाच्या लोकांनी केलो तांकां मिटिंगेक आपयले आनी मारले तितूंतलो एक वाचलो त्या रिवर सालाचे क्रॉस करून गेलो ताका लागून आनी हो इतिहास सांगपाक तो उरलो ताका लागून तुमकां सगळ्यांक तरणाट्यांक आजच्या आमकां लागून न्हय ही खबर पडपाची गरज आसा की इतिहास म्हणचो कितें तो ताका लागून हांवें सांगलां हिस्ट्री कॅनॉट बी रिटन अगेन इतिहास को हम दोबारा नहीं लिख सकते लेकिन इतिहास को बार बार दोहराना चाहिए फुडले पिळगे खातीर. रमेश नायक राउत, मनीष परब and Muzaff Sheikh for Goa 365.